आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळ्यांच्या ख्रिस्ताचे कृपा देवाचं कृपा पवित्र आत्म्याचं एकूण तुमचे सोबे असो. प्रीतीगोन भयणी भावांनो, आयज पवित्र सभा व्हडा संतोषान जेजूच्या सरकार प्रवेशाची दबाजीत परब संभ्रमता. आपल्या बापान दिलेले सडलेचे कार्य संपादून जेजू व्हडा दबाच्या बापाच्या कोपान आणि वैभवान प्रवेश केलो. पूण आपल्या बापाशी वयचे पयलीं पुनर्जीवन जेजून आपल्या शिश्यांक एकठांयले आणि पवित्र आत्म्याचे देणे बसावून संसाराची सीमा पर्यंत आपली गवाय जावन तांकां यातना दिवन पाठयले. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आनी खास तरेन थिरावी संस्कारा सगळे पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां फावो जाला. ताचे शक्तीन आनी प्रेरणान जेजूची विश्वासी आनी उर्बेवन गवाय कशी जिवप आनी अशें तांणी दिलेल्या आदेश निरंतरीत पाळूंक ह्या पवित्र विसाच्या बलिदानान मागुया. सुरुवातीच्या उतरांनी आयिल्ल्या भाशेन आमकां जण एकल्याक आपोवणे गवायचा क्रिस्ती जिविताक आनी क्रिस्ताक. तर ह्या संदर्भात आमी आमच्या जिविताक नदर मारून पळय कशे तरेन आमी जेजू आनी आमच्या क्रिस्ती जिविताक आपोवणे आमी गवाय दिले. जेन्ना जेन्ना आमी ते करूंक पावना त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासून आमी दूख धरुया आनी सदी म्हणुया. स्वर्गवेदार देवाक करून आणि आमची पातका पोचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
देवा आमच्या महिमेवंत बाबा, तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गात चढून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमचे मनशा स्वयंभूस ताने उबारून गेले. ताची महिमा आमचे महिमेचो भरोसो, कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताच्या कुडीचेर सांदे. ह्या वर्त्या पोटापासून संतोष भरीत काळजात आमी तुका दिनवासता आनी ह्या संतोषांत आनी भरवशांत आमकां सदांची अशी कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचन. मोगाळ थिओफिल जेजून आपलो भाव सुरू केलो तेन्ना ताका सरकार उबारून गेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपले विंचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कश्टां मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिवन सार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्याची खबर तांचे कडेन उलयलो. तांचे घरी जेवणार आसतना ताणें जेरुसलेमांतल्यो करसना जावन पूण बापान केल्ल्यो भासावणेक रावन जेजून तांकां फर्मायले. ताणें सांगलें, ही भासावणी कसली ती म्हज्या तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवांवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलेले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्या राजवटीक स्थापूंक वेताय. जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पडवे नेमलेले काळ आनी घडयो जाणा जावन तुमकां पडले ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेम सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या सिमांचेर पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातले. हे सांगले उपरांत ते पळयले जेजू वयर वयर उबारून वयलो आनी तांच्या दोळ्या मुखां वयलो एका कुपान तांकां लिपयलो. तो चडून वयता आसतना ते आपले दोळे सर्गांत लपूनच आसले. आवचीक धवी आंगवस्त्रां घालून दोन मनीस शिरशांक दिश्टी पडले आनी तांणी म्हणलें, गालिलेच्या मनशांनो, तुमी अशे सर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून गेलो तो जेजू तुमी सर्गाक वेताना पळयला, तसोच परत येतलो. देवाचे उतर. जबाब सर्वेस्पराक सय. सोमेश फौजानो, ताळ्यो पेटया. संतोषाच्या उल्हासान सोडून देवाची वाखाणी करा, कित्याक भोवत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी भेदवचे. सगळे पृथ्वीचो वरतो राजातो. जबाब सर्वेस्पराक सय. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चढता सर्गार. तुरतुरेच्या गणगणान सर्वेस्पर चढत वयता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजंत्रां वाजयतात गाजयतात. आमच्या राजाच्या मानाक वाजंत्रां वाजयतात गाजयतात. जबाब सर्वेस्पराक सय. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणाये ताच्या मानाक वाजंत्रां वाजयतात. राष्ट्रा वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटी चलयत आसा. जबाब सर्वेस्पराक सय. भाग्यवान पावलो इफेसकाराक बरयलेल्या चिठीवेले वाचन. भाव भयणींनो, आमच्या सौम्या
ह्याच भरवशार देवान तुमकां आपयल्या केदे व्हड मोहिमेची गिरेस्तार आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसलीच मिटणे नासलेली पोतली आम्हा भावांतल्या सभेक ताचे बळ दाखल करता. हे सगळे तुम्ही ओळखून पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांत उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्तान देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो, सरकार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या प्रधाना अधिकाऱ्यांक पोटव्या आनी राज्या वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसता त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सत्य वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सभेक ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळे वस्तू ताच्या पांया तळाक घाल्यो आनी ताका पवित्र सभेचें मस्तक केलें. ती ताची कूड आनी सगळे वस्तू संपूर्ण करतल्याची भक्ती. देवाचे उतर देवाचे उद्गार. अध्याय 24 ओळी 46 ते 53. जेजून आपल्या शिसांमध्ये बरयलेले आसा ते आशे क्रिस्तान कश्ट मारून सोसूंक जाय. तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलो आनी पातकाचे बोगसणे सगळे पोरचे बरोबर जावंक जाय. तुमी ताचे नेवाय. म्हज्या बापान वाचयलेले ते हांव तुमकां धाडटलो आनी तोच स्वर्गावयले शक्तीक तुमी भरोसो ह्या शहरांत रावाय. मागीर तो तांकां भायर बेतनिया पर्यंत घेवन गेलो आनी हात उखलून ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी घडले ते तांचेर आशिर्वाद घालता आसतना तांचे चडशे लोक चलत चलत तो स्वर्गाक वचूंक लागलो आनी ताका नमस्कार करून ते व्हड कुशेन जेरुसलेम परत गेले आनी थांबून आसतना देव मंदिरांत देवाची स्तुती करीत आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज पवित्र सभा आमकां जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची लबाची खबर दिता आनी ह्या प्रभेक आमकां विशय म्हळ्यार वचात म्हणजे गवाय जाय. म्हाका भाव भयणींनो, तानिया नांवाचे 5वी क्लासीन शिकताले भुरगे आपल्या फॅमिली फंक्शनाक ताची आवय ताका मुंबय व्हरोंक सोदताले आनी 2 आठवडे ते दिसाक ताका येवंक जावना जुतनीच्या क्लासाक. आनी तें फंक्शन जाल्या उपरांत परतून आयल्यार ताच्या आवयन भुरग्याक सांगलें, जर जुतनीच्या क्लासीन तुका विचारलें 2 आयतार तूं खंय आसलें जाल्यार हांगा सांग हांव सीक आसली म्हणून. तेन्ना हे भुरगे आपल्या आवयक म्हणून पावता, आवय तूं म्हाका फोट मारूंक शिकयताय, म्हळ्यार तूं म्हाका खोटें उलोवंक शिकयताय, पूण आमच्या जुतनीच्या क्लासीन आमकां शिकयलां की आमी सदांच सत्य उलोवंक जाय आनी सदांच गवाय दिवंक जाय. प्रितीच्या भाव भयणींनो, ह्या भुरग्याचो जबाब आयकून ताच्या आवयक लज दिसली, पूण त्याच बरोबर तिचे काळीज संतोशान भरले, कित्याक म्हजे भुरगे क्रिस्ती तत्वांनी
आणि जेजूच्या पावलांनी चलता. पण बघा भयणीनो, आयज आमकां जण ऐकल्या हे जापोने सोम्या जेजूचे. तुम्ही मुझे गवाय जाय. आम्ही गवाय म्हळ्यार आम्ही साक्ष जावंक जाय जेजूच्या जिविताक, क्रिस्तीची. बघा भयणीनो, आयज जेन्ना सोम्या जेजूचो स्वर्ग प्रवेश आमकां उगडास करता ताचे दिसाव चालू दवरूंक आमकां जण एकल्याक एक आपोवणी आनी प्रेम. जेजू बापाचे मिसाव चालू दवरले आनी देखूनच जुवामाच्या शुभ वर्तमानांत सगळ्या देवाक 38वी वर जेजू म्हणटा, हांव म्हजी खुशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गांत धाम देवला. म्हजी खुशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गांत धाम देवला. आनी देवाची खुशी कितें जावन आसली? देवाची खुशी हीच जुवामाचे शुभ वर्तमान 2रो अध्याय 16वी वर 16 आनी 17 आमकां सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासून वगून दिलो. संवसाराचे खास्तीचे फर्मान हाडूंक न्हय पूण जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका सासणाचे जीव फावो करूं. पण बघा भाव भयणीनो, ह्या वरवीं आमकां बापाचे मिसाव कितें तें कळोन येता. सर्वेस्वर देवाचे मिसाव कार्य जावन आसले की आपल्या पुतान संवसाराक सासणाचे जिवीत फावो करूं, सोडवण फावो करूं. आनी हेच करूंक जेजू ह्या संवसारांत आयलो. आनी देखूनच आयच्या धर्मदुतांच्या इतिहासांत आमी पळयता जेजू कशे तरेन आपले मिसाव पुरे केल्या उपरांत परतून बापार शिविता. ताचे मिसाव कितें जावन आसले? ताचे मिसाव म्हळ्यार देवाची वळख मनशाक फावो करूं, सर्गीचे राज उक्ते करूं. आनी ते जेजून बरे भाशेन आपल्या जिविता उतरांनी करण्या वरवीं ते उक्ते केले ताची साक्ष आमकां पवित्र पुस्तक आसा, शुभ वर्तमान आमकां दिता. तशे तरेन जेजून आपल्या जिवितांत सगळे तरेच्या मनशांक, जावं पिडेस्तांक, जावं भुकेल्यांक, दानेल्यांक, एकसुऱ्यांक, वाटसुऱ्यांक, निराशेपणांत सांपडलेल्यांक, समाजाच्या देगेर आसलेल्यांक, पातक्यांक, कैद्यांक, सगळे तरेन ताणें सर्गीचे राज उक्ते केले. म्हळ्यार देवाची वळख दिली आनी देव काकुळसार आनी दयाल बाप जावन आसा म्हणून ताणें आपल्या जिविता वरवीं दाखयलें. आनी हेच तें कार्य देवान ताका सोपयलेलें. जेजू ते पुरे करता आनी ते शांती पावयता आपल्या कश्ट, कोन्ना आनी खुर्साच्या मरणा वरवीं. त्या उपरांत तो पुनर्जीवन जावन आयज 40 दिसांनी तो बापाशी वयता आनी बापाच्या उजव्याक बसता. आनी थंय तो जिव्या आनी मेल्यांचो न्याय करतो. बघा भाव भयणीनो, जेजू हे सोडवणेचे कार्य, सोडवणेचे वावर ताणें सुरू केलो, हे मिसाव जे सुरू केले ताणें आपूण एकल्यान न्हय पूण आपल्या सांगाताक आनी जायत्या जाणांक वेंचून काडले. 12 जाणांक धर्मदुतांक आनी जायते शिस आसले. आनी आयज देखून जेजू तांकां ही जबाबदारी दिता, तांकां हे आपोवणी दिता, तांकां जाणीव करून दिता की तुमी म्हजे गवाय जाय. जे कितें हांवें केलां तशेंच तुमी करा. आनी म्हणून आयज जेन्ना जेजू स्वर्गार चडोन वयता आपल्या पाटलादारांक तो खेरीत जाणीव करून दिता. आतां तुमची जबाबदारी हो सर्गीच्या राजाचो वावर, देवाचो वावर, देवाच्या कुटुंबाचो वावर, सांस्कृतीक जिविताचो वावर तो तुमी चालू दवरूं. आनी देखून हे जेजू करतना आयज आमी शुभ वर्तमानांत आयकले कशे तरेन ताणें हे आपलो वावर पुरो केलो कश्टा मरणा वरवीं आनी पुनर्जीवन जावन ताणें खेरीत हेच आदेश दिलो, जेरुसलेम जावन सगळ्या दुसऱ्या देशांनी वचून शुभ वर्तमान परगट करा, बरी खबर परगट करा आनी पातकाचे भोगसोने सगळ्यांक जोडून आपोवणे दिया. पळय बघा भाव भयणीनो, हेच तें जो पर्यंत आमी देवाशी एक जायना समाधान करिना, पातकाचे भोगसोने मेळना, तो पर्यंत आमकां देवाचो मोग अनुभव आमच्या फावो जायना.
आणि म्हणून जेजू जेन्ना आपल्या शिसांक ते मिसाळ दिता तांकां आपयता जिवीत बदलूंक शुभर काम करतो. जिवीत बदलूंक आमी जेजूच्या आपोस्तलांच्या जिवितांत जेजूच्या शिसाच्या जिवितांत जर पळयलें जाल्यार तांणी आपलें जिवीत बदललें. ते सादारण मनीस तुमचे म्हजे भाशेन न्हू उण्या भावार्थाचे संवसारीक दृश्टिकोनांत बदलले. आमी पळयतात कशे तरेन ते आपल्या मध्ये न्याय करतात. कोण व्हडलो, कोण उजव्याक आनी डाव्याक बसतलो न्हू, कोण कोणाची चाकरी करतलो, कोणाक उंच मान. आनी जेजू तांकां आपल्या जिविता वरवीं तांकां देख दिता. हांवें तुमची सेवा केल्या तशेंच तुमी एकामेकाची करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जेजू आपल्या वरवीं उदाहरण जाता. आपूण एक साक्ष दिता सर्गीच्या राजाचो वावर, हा सर्गीच्या राजाचो एक सभासद कसो, हो एक वांगडी कसो, हा देवाचे भुरगे कशे आमी कशे तरेन जिवीत जिवंक जाय. आनी तेच करूंक जेजू तांकां आयज खेरीत उगडास करता. जेजूचो शेवटचो निरोप तांकां कोण आपयता जिवीत बदलूचे ते शुभ मान करता. पातकाचे भोगसोने चलून आनी त्या उपरांत जेजूचे शीस आयच्या शुभ आमी आयकले ते निराशेपणान बरोना. जेजू तांकां सोडून वयता पण जेजू मेल्या उपरांत ते निराशेपणान आसलेले पोत रावलेले, भिवून रावले. पूण आतां ते रडना, पूण खुशाल बरीच जाल्या, संतोश बरीच जाल्या. कित्याक तांणी अनुभवला आपल्या सगोदराक, तांणी अनुभवला क्रिस्तान, अनुभवला आपल्या सोम्याक की जरी तरी तो कुडीन म्हळ्यार आमकां तो संवसारीक दृश्टिकोनात दिसना, पूण आत्मीक तरेन तो तांकां भर घटायलो. आनी त्याच भरवशाक ते खुशाल बरी जावन परतून जेरुसलाम वयतात आनी देव मंदिरांत वचून देवाक आर्गां दिनवास दितात, स्तुती गितां गायतात. म्हळ्यार जेजूचे भासायलाचो आशिर्वाद दिला तो पवित्र आत्मा तांकां फावो जातलो म्हणून हो भरवसो आसा तांकां. त्याच भरवशाक जियेला. पळय मोगा भाव भयणीनो, आयज आमकां जण एकल्या जेजू तोच भरवसो दिला की आमकां तो आशिर्वाद दिता की आमकांय पवित्र आत्मा फावो जातलो. आमकां ही आपणे दिता की आमी ताचे साक्षीदार जावं. आसा आमी तयार ताचे साक्षीदार जावं? जियेता आमी ताच्या तत्वांनी, क्रिस्ती तत्वांनी? दिता आमी देख आमच्या भुरग्या बाळांक, आमच्या कुटुंबांत जावं आमच्या समाजांत आमी जंय तरी वावरता? आयज मोगाळ बाबून आमी जेजूच्या प्रवेशाक नियाळ करतना आयज जेजू आमकांय आपयता जण वचात मुझे गवायच जाय. ह्या मिसाक वांटो घेतना मोगाळ बाबून जेजू लागीं मागोया ती कृपा. कित्याक ताणें आमकां तो पवित्र आत्मा दिला आमच्या पवित्र स्थाना दिसा, आमच्या क्रिस्मा दिसा. आनी दर एका दिसा पळयतना आपल्या उतरा वरवीं आनी कुडी रोगता वरवीं तो आमच्या काळजा मनांत येता. संपूर्णतायेन तो आमचे सगळे हाजीर जाता. जसो आपल्या शिसांक तो मेळटालो तेच भाशेन आमकांय मेळोंक येता. आमकांय तोच भरवसो दिता, तोच धीर दिता, घटाय दिता, शांती आनी समाधान दिता आनी आपयता वचा मुझे गवाय जाय. तर ह्याच देण्यापासून आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यापासून आमी ह्या दिसाक म्हजो एकल्यापासून मागुया. आमेन. स्वतंत्र देवा, आम्ही आमची मागणी विश्वासात देवाला करूया. सर्गीच्या वाका पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या पुण्यात सेवेंतल्यान आपले गोरचे सर्गीचे वाटेन चलून करून तांकां तुजो सांगात तूं मागता.
पोदया लागू सरा बाबा आम्ही खालते काय आमची मागणी तुझे मुखार दवरले दय नामकाय आणि तुझी खुशी झाल्यावर तुझ्या पुताक तुका गवाई घेऊन आमकां तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर हे आम्ही मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी आमेन. भेटवणीक आम्ही गीत घेऊया एक नंबर C38. प्रतिवन बाबू तुझ्या पुता जेजूचो सर्वप्रवेश समरूप ओ वाकानीचो यत्न आमी तुका समर्पिता ह्या यत्नांत तुका आमची काळजां खालती देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या महिमेवान जिवितांत आमकां वांटो दिता तो घेवन संवसारी आशा आनी वरवीक सांडून आनी सर्गीच्या महिमेवान जिविताचेर आमची काळजां आनी मन दवरून आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वजला आणि शासनाच्या देवा सर्व कल्याणी सर्वदाय ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर आम्ही तुका वाचून पावू काय दोन्ही दिसोनी आमच्या फायद्याचो जीवन जावन मरणातलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आणि तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सरकार जालो अशें ताणें केलें आमकां आपल्या देवपणाची भागीदार देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान लास्का सगळो संवसार आणि सर्गीचे सरदरबार निरंतरी गायता तुझे मुखार Oh
तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून इदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं की आमकां आमच्या सोम्याचे जो क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आपले सुशेत कश्ट मरण सोसून पयच्या दिताले प्रभेदो तुका दिनवा सुख म्हणलो तो आपल्या शिसाक दिलो मागीमध्ये. हो तुम्ही समेस घ्या आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर उची. तेच बरी जगत जातोच ताणी कास घेतली तुका नव्यान वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस घ्या आनी हातले पिया. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे मोग सनेमेच्या तुमचे पासून आनी समेस मनशा पासून ते वारोवतले हे म्हज्या उलासाक करात. भावार्थाचो कूड कोलोरुया. तुझ्या मुखार योगाची सेवा करपाक वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शब्द आम्हाला समजता. पवित्र आत्म्याक एकलाय म्हणून आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्वरा आख्या पृथ्वीचेर विस्तार आनी तुज्या पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी लिवा आमच्या भागवत बाबा डेरेक आमच्या कवळी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या जाकार आंतरचिका भक्त सगळ्या संसारात तुवें आमकां केलो तसो पवित्र स्नानान जेजू बरोबर केलो तसो स्नानाच्या बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुत्र मेळ्ळ्यान ते आमच्या भावांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट मेळ्ळे समेस्तान तुजी बरजोणीत मुखार म्हणून पावल करूं. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां बरे देवाची मागीर सांगाती भाग्यवान सुजयेचो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान ज्यूस भाग्यवान एंथनी भाग्यवान फ्रांसिस आनी सर्व कावेरका मानवल्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वाडवली. तांचे सांगाता तुजी महिमा गांवांत आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजूर त्या जेजू सांगाता त्या जेजूतान पवित्र आत्म्याच्या एकपण सर्ववेदान बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुरंदराच्या देवानात ताणे शिकलेले प्रार्थना आमी भावार्थान म्हणुया. आमचे दया करून या जिवितात सर्वच काही शांती आमकां सर्गीच्या सुखात आमच्या सर्वकाराच्या क्रिस्ताच्या आमी बरोबर शकले तर आमकां तुज्या उदक ताकद दी पातकांतली सुकय आनी सगळ्या काळांतली वाटय. सोम्याचे क्रिस्ता तुज्या म्हणले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां आमच्या पातकांचे न्हय तुज्या पवित्राच्या भावांचे इश्ट कर आनी तुजी खुशी बरपारी तिका शांती दी आनी
पुस्तिकाय पोटात सांभाळ तुझं चेत आहे आणि राज चलत आहे शासनाच्या शास्त्रात सोन्याची शांती सदा काळ तुमचे सोने असो आणि एकमेकांच्या काय तुझी शांती देऊ. देवाची शरीर संसाराचे प्राप्त करतात कोगा बाबू वस्तूचे जिव्या देवाचो जेव आमकां जोनेकल्या आपणाक साक्षी घेवपाक पळय आनी ह्या वेळार आमकां ह्या उंड्या वरवीं आमच्या जिवितांत सहभागी जावन आमकां आज आपल्या कृपे आनी आशिर्वादान करता. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां पयल्या ती सगळी आमी सुभागी प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगार बाबा तुझ्या उदार जेजूक स्वर्गारोहण आमचे मनशा स्वयं तुझे महिमेक पावय आणि ह्या संवसारांत आसतानाच आमकां तुझ्या दैवीक जिवितांत वांटो दिले तर आमच्या काळजाच्या अंतरेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी वळून हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आणि स्वर्ग वेदांत देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताच्या मोगात आणि शांतीत तुमकां धाडटा.